मागीर आतां कितें जाणा तो दामू ताचो समरायज केला गोविंद गावडेन काम काळली जीब लायली ताळ्याक म्हणटा तो बेस्ट प्रतीक बीजेपीतले सॅम्पल म्हणजे दामू उलयत आहा तो म्हणटा आपूण पडलो तेन्ना तो पडून कितले 3 टर्म जाले 3 पडलो एकदा न्ही पयलेंदा तूं डिलिमिटेशना खातीर पडलो दुसरेदा कित्याक पडलो तिसरेदा कित्याक पडलो आनी चवथेदा कित्याक पडपाचो आहा सो तें पळय ताका ताजे कडेन हांव कसोच डिस्कशनाक लागपाक तयार न्ही तो फातर्डो जें उलयता पळय आपूण डिबेटीक ओपन आहा ताजे कडेन आमी डिबेट करना तो कोणूच न्ही फातर्डोचो आनी तो जे सिग्नेचर प्रोजेक्ट बी म्हणून मागता पळय ते सिग्नेचर म्हणटा उतरां व्हडली इंग्लीश उतरां बी वापरपाची गरज ना ताजी सिग्नेचर प्रोजेक्ट हांव सांगता दिगंबर आनी तो दोगूय एक जावन 1,37,000 स्क्वेअर मिटर्स शेती जमीन शेतकारांची 5 रुपयान एक्वायर केल्ली ट्रक टर्मिनस करपाक सो दामूचो सिग्नेचर प्रोजेक्ट म्हणटा तो ट्रक टर्मिनस जो लोकांनी आमी एजिटेट करून बंद केलो थंय आमकां रेप जाल्ले नाका ट्रक ड्रायव्हरांनी वचून चोरयो जाल्ल्यो नाका आनी सोशल इवल्स येवपाक नाका म्हणून आमी तो बंद केलो हो ताजो सिग्नेचर प्रोजेक्ट आनी ते जमनीचेर तांचो दोळो आहा आनी ताजे खातीर तांणी मास्टर प्लॅन म्हणून हाडला दामून पयलें फातर्डा म्हणटा तें एक मडगांवचें एक अशें एक एक्सटेंशन तोच्चे करून कालता 3 किलोमिटराचें एक्सटेंशन तो ल्हान तो ताका व्हडलें दवरना स्वाभिमानी फातर्डेकारांनी 3दा दाखोवन दिल्लें आहा तांचो स्वाभिमान आसा म्हणून आनी तांणी मतां मारून काम पळयलेलें आहा फातोर्डान आमी कितें केलें म्हणटा तें दिश्टी पडटा आनी जर ताका सांगूंकूच जाय जाल्यार ताका हांव इतलो तो दिगंबरा कडेन बरो आशिल्लो म्हळ्यार तो बीजेपीन आसून दिगंबरा कडेन काँग्रेसीन बरो आशिल्लो अशें जर सेटींग ताचें आशिल्लें जाल्यार एक प्रश्न कितें आहा की बाबू नायक म्हणटा तो ज्येश्ठ लिडर आनी व्हडलो लेजिस्लेटर तो सदांच म्हणटालो की नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन म्हणटा तेजें करप्शन जालां आनी थंय सगळे पायप जे घाल्या सिवरेजीचे ते फुटून बेजिकली सिवेज अशी शेतांनी फ्लो जावपाची आहा म्हणून तो एक व्हडलो प्रोजेक्ट जातूंत सगळे फातोर्डेचे लोकांची हेल्थ म्हळ्यार एक हेल्थ हाजार्ड ना जावपा खातीर तें काम करूंक जाय आशिल्लें हांव जेन्ना पावरान आयलो हांवें तें कॉमन मिनिमम प्रोग्रामान घालें दामून जाय जाल्यार वचून ताजें नितीन गडकरीक विचारचें नितीन गडकरी शॉकात जालो हें आनी कितें रे बाबा काय एक सिवरेजीचो प्रोजेक्ट कॉमन मिनिमम प्रोग्रामान येता काय म्हणून हांवें म्हणलें कोणूच म्हणलें हे पयशे जमनीचे पोंदा घालूंक तयार आसचे ना म्हणून हांव तो घालता म्हणून आनी तो 300 कोटीचो प्रोजेक्ट आमी टेंडर केलो आनी आतां कंप्लीट जाल्लो आहा ही सिग्नेचर जमनीचे पोंदा वयली जमनीचे वयर जें कितें केलां पळय तें सगळें दिश्टी पडटा जमनीचे पोंदा हांव तुका सांगता आनी हांव कित्याक सांगता की तो जर इतलो दिगंबरा कडेन घट आशिल्लो ताणें तें कित्याक करून घेतलो ना दिगंबरा कडच्यान दिगंबरान फातोर्डाचें केन्ना चिंतलेंच ना तें सोडूत दिगंबराचें दिगंबर आपलें चिंतता म्हणून तो फुटून गेला सोपूत घेवन तें आनी कितें उलोवपाक जाय ताजें काळूंक येता व्हडलो पाडो काडूं येता सो ताजें सोड हाणें फातोर्डाक केन्ना फातोर्डा म्हणटा अशें एक एक्सटेंशन मडगांवचें अशें करून ताणें दिगंबराक ट्रीट करूंक लायलें आनी आमी तें आमचें वर्चस्व दाखयल्लें आहा आमी आमचें पुलीस स्टेशन सेपरेट केलें आमी आमचें काम सेपरेट करता म्हणलें पावरान आयलो जाल्यार आमकां मडगांवा कडेन कसलेंच कनेक्शन नाका म्हणून सोंसडो म्हणटा तो इतल्या वर्सांचो जो कुसतालो तो सोंसडो हांवें आनी पर्रीकरान वचून पयलें प्रेस कॉन्फरन्स आमच्या सरकाराचें गोंयकारपणाच्या सरकाराचें सोंसड्याचें गार्बेज डंपान घेतलें दामोदर इतलो दिगंबराक घट आशिल्लो जाल्यार तें रेमेडिएशन दिगंबरा बरोबर कित्याक केलें ना ताणें स्टार्ट आतां जें आमी काम सुरवात केल्लें तें आतां कंप्लीट जालां आनी दिगंबर बी वगीच वचून थंय वचून हे रिपोर्टरांक घेवन फोटो मारतात काम हांकां कोणाक याद जावंक नासली काम स्टार्ट केल्लें हांवें सो ह्यो खबऱ्यो आतां सर्टिफिकेटां म्हाका दामू कडच्यान नाका दामूक एक नवो पसरो दिल्लो आहा बीजेपीन खूब तेंपान तें दुकान ताणें बरे भशेन चलोवचें तो कितें आपली कसली गुड्डिलसांवां करता पळय खंय जमनीचेर कितें करता पेट्रोल पंप कसो घालूंक सोदता हें आमकांय खबर आहा पूण ताजें तें पोट आनी त्या पोटार हांव आड येवंक सोदना आनी ताजें हांव तें डिस्कशनान पडूंक सोदना पूण जो पसरो दिला जें दुकान दिलां तें बरे भशेन चलय तें वगीच आमच्या तोंडाक लागनाका खूब मागीर आनी खूब वस्तू सांगच्यो पडटल्यो